नमस्कार, तुम्ही पळयतात RDX गोवाचे कोंकणी खबराचित्र आणि हांव आसा तुमच्या सांगाताक स्नेहा सुतार. तर सुरवातेक पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. पणजी नगरपालिकेची पे पार्किंगाची फायल मुख्यमंत्र्यान दवरल्या आडोवन महापौराचो आरोप. अंदूच्या हंगामी पर्यटन मोसमा खातीर आणि 75 सुरक्षा रक्षकांची नेमणूक करतले पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकार. आणि 18 जानेवारीक जावपी लुसोफोनिया खेळाची सुरवात भारताचो राष्ट्रीय ध्वज हुबोवन जातली. मुख्य कार्यकारी अधिकारी केशव चंद्रान दिल्या माहिती. आणि आता खबराचित्र विस्तारान. पुराय 18 जून रस्तो आणि चर्च स्क्वेअरा कडल्यान जमनीचेर पे पार्किंग करपाचो निर्णय पणजी नगरपालिकेन घेतला. मात मुखेलमंत्र्यान येता त्या अधिवेशन जाय मेरेन ही फायल पेंडिंग दवरात अशी सुचोवणी केल्ल्यान आपणाक ह्या गजालीचो धक्को बसला अशें पणजेचे महापौर सुरेंद्र फुर्तादो हांणी सांगला. तशेंच ह्या पे पार्किंगाच्या निर्णयाक मान्यताय दिवपाक मुखेलमंत्री आणि पणजेचे आमदार कोणाक भियेतात असो प्रस्नय ताणें केला. पणजेच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. It took us almost 2.5-3 months to decide on the pay parking scheme. Finally, it was decided that we should have the entire 18 June Road and the Church Square as pay parking to start with for the capital city of Panji. Our MLA of Panjim and the Chief Minister of Goa, Mr. Manohar Parrikar. It is shocking to note that the MLA of Panjim, Mr. Manohar Parrikar, has put a dissenting note on the file saying, keep this file in abeyance till the assembly is over. I want to ask Mr. Manohar Parrikar and his voters of Panjim, of whom is he scared of to start this pay parking scheme? He is scared of the few Baniyas, because BJP is known as the Baniyar party. He is scared of a few traders. It is known as the traders party. When my people are suffering day in, day out, not double but triple parking, the MLA doesn't care for his voters to say that he wait till the assembly is over. Of whom is he scared? When he is the home minister, when he has got the police under him, he could have given me the police and I could have started the pay parking scheme. As officers, in a noting, I agree. Why they don't have the guts to say, no, we don't agree, this pay parking should be done. Let other IAS officers in other parts of the state of India do it. Why only in Goa, the IAS officers don't put their head up and say, yes, this pay parking should be done. अंदूच्या हंगामी पर्यटन मोसमा खातीर आणि 75 सुरक्षा रक्षकांची नेमणूक करतले अशें पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकार हांणी सांगला. प्रशिक्षणाक गेल्ले हे सुरक्षा रक्षक गोंयांत आयले उपरांत तांची वेगवेगळ्या पर्यटन स्थळांचेर नेमणूक करतले अशी माहिती तांणी मुखार दिल्या. परवरीच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. साधारणशे 125 पर्यंत आयज पर्यंत आमचे कडेन IRB पुलीस आसात आणि ह्या सिजनाक आनी कमीत कमी 75 म्हणजे 200 आंकडो फुडें व्हरपा खातीर आमी फाटल्या दिसांनी नवे भुरगे घेतल्या, ट्रेनिंगाक गेल्ले आसा, थोड्या दिसांनी येतले. त्या भुरग्यांक प्रत्येक डेस्टिनेशनाचेर डिप्लॉय करप हें आश्वासन मुख्यमंत्र्यान दिल्लें आसा. तो आपलो सिजन स्टार्ट जाल्या नंतर फुडल्या एका म्हयन्या भितर आनी एक्स्ट्रा जे मेळटले ते प्रत्येक आमचे डेस्टिनेशनाचेर डिप्लॉय जातले. आपणे सगळेच गोवा विकास पक्षाच्या सुप्रीमोचे ऐकले जाल्यार ताचो कांयच फायदो जावचो ना आणि राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षान प्रवेश करपाचो आपलो विचार ना अशें बाणावलीचे आमदार कायताना सिल्वा हांणी सांगला. ह्या विधाना वरवीं गोवा विकास पक्षाचो सुप्रीमो मिकी पाशेको आणि कायतान सिल्वा मदीं फूट पडिल्ल्याचे स्पश्ट जावपाक लागला. ब्रेस्तारा बाणावले पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना आमदार कायतान सिल्वान हे विधान केल्ले. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. Nobody came to me, neither NCP or neither Goa Vikas Party members. Nobody told me anything, and I don't know if we are merging. I just hearing on the news or reading a paper. This is what I have, nothing else. But if at all there is a possible merger, because your party supremo was with NCP in the past, what will be your stance? I don't think so. I'm going to do that, but I have to think. But see, if I keep on listening everything from Supremo also,
you are It's not going to help me, because the NCP, I still feel, that so bad that none of my members of Goa Vikas Party members, they never ask what happened with your case. So how, when they require, I have to go there? This is what are my question, to the Supremo or a member. When they require, I should join them. If I am a party member, they should support me. I'm not asking they should give me something. At least they should pick up a phone and say, what happened with your case? The people who is supporting me, I have to be there. Because in my life, I live honest and I wanted to live honest. I don't want to jump on one corner to other. I didn't came in politics to make money. When time comes, let's see. BJP, Congress, or what? I don't know. So in politics it's very difficult, and one thing, it's very difficult to trust anybody. आणि आता घेऊया एक लहानसा व्यावसायिक विसव. Utsav Traders, wholesale distributor and stockist for water tanks, ISO 9001 quality assurance, double layer tank Dolphin with 10 years warranty, triple layer tanks Jalpari with 20 years warranty, non-corrosive, excellent strength. At plot number 3, Landscape Development near Korlim Panchayat, Churchwado, Korlim, Ilas, Old Goa. Unbeatable Dance Academy presents Thunder Night 13, an all Goa inter-school solo dance competition. grand finale on 4th October 2013 at Ravindra Bhavan, Margao at 6 p.m. Live performance by DID Little Master of Fame, Raghav K Rockstar Rohan. Dial to dance 9822-193700. Tickets available at Bombay Garments, Vasco. Pastry Palace, Margao. News channel partner RDX Goa. Thunder Night 13. Bhavani Desi Kendra. Prefer country-made products with great zest and zeal to make the country strong. Address: Shop number 5, Anant Apartment, Naikvado, Kalangut, Bardes, Goa. Distributor for Bardes Taluka. For trade inquiry, contact 9822-122-529 or 9689946529. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Tourism and water, protecting our common future. The Department of Tourism and Goa Tourism Development Corporation cordially invites you to the World Tourism Day Celebrations 2013 on 27th and 28th September 2013 at Inox Courtyard from 6:30 p.m. to 10 p.m. in association with Heritage Jazz. Entertainment program, Day 1, 27th September 2013, 6:30 p.m. to 10 p.m. Johnny Be Good with Bushka, Varun Carvalho and the two-timers of VH1 fame. Indiva, the all-women fusion band from Mumbai. Day 2, 28th September 2013, 6:30 p.m. to 10 p.m. Talking Drums featuring Carlos and Friends, Remo Fernandez and Microwave Papadums, and Authentic Goan Food Court. Entry free. विसवा उपरांत तुमकां येवकार.
भलायकी मंत्र्यान सांगिल्ल्या प्रमाण सरकारी दोतोर 4:30 मेरेन ड्युटी करतले अशें आश्वासन सरकारी दोतोर असोसिएशनाचे अध्यक्ष दोतोर एम मोहनदास हांणी दिल्या. तशेंच तांणी सरकारा कडेन दोतोरांची बढती आनी सरकारी सेवा करपी ज्येष्ठ दोतोरांचो पगार वाडोवपाचो अशी मागणी केल्या. फोंडेच्यान निलेश नायकाचो रिपोर्ट. 24 तारखेर त्यांचे ऑफिसा भितर भेट घेतलेली आसा आणि हेल्थ मिनिस्टर आमचे कडेन विस्तारान 40 मिनिटची डिस्कशन केलेली आसा. ते डिस्कशन भितर आमची 3 मागणी आशिल्ली ते मागणी त्यांचे कडेन मांडलेली आसा. ती खात्री करून सांगता मेडिकल ऑफिसर्स ऑफ ऑल ओव्हर द गोवा प्रायमरी हेल्थ सेंटर, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर अँड डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स 24 तास ड्युटी करता. मेडिकल लिगल केसेस म्हळ्यार पोलीस केसेस सुद्धा हँडल करता आणि फील्ड ॲक्टिव्हिटी सुद्धा पार्ट ऑफ देअर ड्युटी आसा ते करीत आसा. बट कन्सल्टंट्स आसा एमर्जन्सी कॉल अटेंड करता. बट त्यांच्याकडे एक डिसिप्लिन तयार जावपाची 4:30 पर्यंत फिजिकली थंय आसपाची. दॅट इज द डिमांड ऑफ हेल्थ मिनिस्टर अँड हांव प्रेसिडेंट आशिल्ले कारण प्रेसिडेंटाची कॅपॅसिटी भितर हांव आश्वासन दिलेलें आसा सगळी कन्सल्टंट्स 4:30 पर्यंत फिजिकली प्रेझेंट रावतले आणि एमर्जन्सी सगळी हँडल करतले म्हणून हेल्थ मिनिस्टराक आश्वासन दिलेलें आसा. आणि दुसरी मांडलेली आसा आमी डॉक्टर्सांची प्रमोशना खातीर मेडिकल ऑफिसराची प्रमोशन हेल्थ ऑफिसर म्हणून, हेल्थ ऑफिसराची प्रमोशन चीफ मेडिकल ऑफिसर म्हणून आणि चीफ मेडिकल ऑफिसर प्रमोशन डेप्युटी डायरेक्टर म्हणून ताबडतोब प्रमोशन करपाची खुबशी पोस्ट वेकेंट आसा. ते वेकेंट पोस्ट तरी भरल्यार हेल्थ ऑफिसर आणि डेप्युटी डायरेक्टरांची जबाबदारी आसा आपल्या एरियाची काम करून घेवपाची आणि डिसिप्लिन पाळपाची. हे म्हजी रिक्वेस्ट आशिल्ली. तिसरी मांडलेली एक आशिल्ले सिनियर डॉक्टर्स आसा कोण रिटायर्ड जावपाचे आसा आणि थोडे रिटायर्ड जावन गेलेले आसा ते लोक 4,500 ते 5,000 रुपये पगार कमी घेतात ज्युनियर डॉक्टर्सा पेक्षा. ते सुद्धा आम्ही त्यांच्या मुखार मांडलेले आसा. खंयची स्टेटी भितर सिनियर डॉक्टर्स ज्युनियर डॉक्टर्सा पेक्षा कमी पगार घेयना. ते अकाउंट्स डायरेक्टरा कडेन एक ऑर्डर दिवन आमचे डिस्क्रिपन्सी ऑफ पगार आसा ते सारखे करपा जाय म्हणून त्यांचे रिक्वेस्ट केलेले आसा. मुरगांवचो विकास करपाचो आपले स्वप्न आसा आणि त्या नदरेन फुडल्या 3 वर्सांनी मुरगांवची सगळी उदरगतीची कामां पुराय करतलो अशें मुरगांवचे आमदार आणि गोंय राज्याचे वीज मंत्री मिलिंद नाईक हांणी सांगला. मुरगांवच्यान किरण बोरकराचो रिपोर्ट. कॉन्स्टिट्युएन्सीन घेवपाचें केलें की हेची म्हाका दिसता गेल्या 5 वर्सांनी आमदार रावल्या उपरांत ह्या फावटी आतां मंत्री जाला. म्हाजेर जे लोकांनी होप्स दवरला डेव्हलपमेंटा खातीर हे तांकां ह्या लोकांक फळ दिवपाचेंच म्हाजें काम. म्हाका डेव्हलपमेंट ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे सोडल्या शिवाय दुसऱ्या तकलेन कांय नासना. त्या संदर्भात तुका 2 उतरां सांगूंक सोदता की डेव्हलपमेंट आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन करपाक लागून जे जे आयटम्स करपाची गरज आहा पळय ते सगळ्याचे म्हाजे कडेन 35 काय 36 आयटमांचे लिस्ट आहा. तेतून मार्केट कॉम्प्लेक्स म्हण, रोड्स म्हण, आमचे सिवरेज लायन म्हण किंवा एक स्विमींग पूल म्हण, भुरग्यां खातीर ग्राउंड्स म्हण अशे खुबशे आयटम आहा. मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव आमदार जालो तेन्नाच्यान आमकां जाय तशी जागा एवेलेबल नासतना सुद्दां आमी खंय खंय एडजस्ट करून हे प्रोग्राम म्हणजे हे सगळे आयटम्स करपाची तयारी आहा. हे सगळे प्रोजेक्ट घेवपाची अशे 30 का 35 आयटम्स आहा जेणे करून येता त्या थोड्या पिरियडान हे सगळे जावन गेले जाल्यार आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी ही मुरगांवची कॉन्स्टिट्युएन्सी एक बरी डेव्हलप कॉन्स्टिट्युएन्सी करपाचें म्हाजें स्वप्न आहा. तेन्ना 1.5 वर्साच्या काळात हे सगळें काम जे हांवें ताका सांगलां हे सगळें काम ऑलमोस्ट पायपलायनीन आहा आनी ऑलमोस्ट 70-75% चालीक लागलेलें आहा. विदीन सम 5 to 6 months मॅक्झिमम सगळ्या कामांची कामां हळूहळू सुरू जातली. सिव्हिल लायनीचो मनीस आसल्या कारणान ते काम खंयचे पयलीं खंयचे मागीर ती इन ऑर्डर सिस्टमॅटीक करून लोकांक बरें डेव्हलपमेंट करून दाखोवपाचें म्हाजें स्वप्न आहा आनी हांव तें पूर्ण करपाक प्रयत्न करतां आनी तें जातलें अशी म्हाका खात्री आहा. सारमानस दिवचले हांगासरलो फेरीबोट धक्क्याची सामकी अवतिकाय जाल्या. ह्या धक्क्यार व्हडली फोंडकुलां तशेंच सरयोय वयर आयल्यात. हांगा गाडी फेरयेन देवंक लोकांक खूब त्रास जाता आनी हे खातीर हालींच हांगा एक अपघात घडिल्लो. तशेंच ह्या धक्क्यार व्हडली देवती आशिल्ल्यान ब्रेक फेल जावन गाडी सरळ न्हंयत पडूंक शकता आनी हे खातीर हांगासर संरक्षण भिंत बांदची अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. दिवचलच्यान सुदेश मयेकराचो रिपोर्ट. जो राप आसा तो अशा परिस्थितीन आहा, बिकट परिस्थितीन आहा की तितून गाडी वयरूय घेवपाक गावना आनी सकयल घेवपाक सारकें गावना आनी पब्लीक जी रश आसता पळय तेन्ना गाडी काडपाकूय गावना आनी तो खूब हशीर आसा.
माझ्या हितून की सरकारान हितून लक्ष घालचें आनी ही हांगासर कोणाक ब्रेक जर फेल जालो व्हडली देंवती आहा हांगासून आनी ब्रेक जर फेल जालो जाल्यार तेका जिवाचें जाल्यार तेका कांयच हेच ना, तेजी गॅरंटीच ना. त्या खातीर हांगासर एक सायडीच्यान एक तेका संरक्षक बीन म्हणजे रिटर्निंग वॉल बांदची आनी हो जो राप आहा तो सायडीन एक्सटेंड करपाक जाय. आनी दुसरें म्हटल्यार ते सायडीच्यान आमकां दिसता तो राप करपाक तो चालू आसलो, कित्याक खातीर बंद पडलो तें आमकां खबर ना, पूण तो जाय जाल्यार एकदम बरो जातलो. आनी दुसरें म्हटल्यार हांगासर ही हो जो राप वाडयत जाल्यार एकदम सुविधा बरी जातली. आनी दुसरें म्हटल्यार हे जो राप हे बिकट परिस्थितीन पावला तो सरकारान जाता तितले बेगीन लक्ष घालून तो आमकां सारको करून दिवचो अशें आमी तेंचे कडेन अपेक्षा बाळगिता. ह्याच रापा बद्दल हांवें जुनान पंचायतीन आमचें रेजोल्युशन घेतलेलें आनी ते आतां जवळ जवळ जून म्हटल्यार एक 5-6 म्हयने जाले, पूण ते रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंटाचे आमकां अजून कांयच रिटर्न आन्सर येवंक ना. आनी हे आतां इतलें करपाक आमकां कित्याक प्रश्न येयलो जाल्यार काल आमची सरकारी प्राथमीक शाळेची बाई हांगासून येताली आनी फाटल्यान गाडी घेता आसतना तिका चिट दिली तेणी आनी आतां ती सद्या बांबोळे हॉस्पिटलान तेजो उपचार चालू आसा. आनी अशे इन्सिडंट ह्यो घडत रावतले आनी तेच्या पयलीं हांगासर एकटो मेळलेलो आसा बुडून, कांय हांगासर सेफ्टी कांय ना. आनी जाता तितले बेगीन हेजेर लक्ष घालून सरकारान हे बेगीनच्या बेगीन करून दिवचे आनी ह्या लोकांच्यो ह्यो सगळ्यो ज्यो पब्लीक वयता तेंच्यो ह्यो मागण्यो पुऱ्यो जावच्यो अशें हांव तेंचे कडेन मागतां. की आमचो हो सारमानस आनी शांतीदेव जो धोको आसा तो सामको लोकांक एकदम लागीं पडटा. हांगासून फोंड्या म्हणून ओल्ड गोवा, पणजी, माशेल, आमोणा वचपाक एकदम लोकांक लागीं पडोन हांगासून दिसाक हजारांनी सारक्यो गाडयो वयटा. आनी आमचे 2 दीस पयलींच हांगासर एक एक्सिडंट जालो. कारण कित्याक की हांगासर सगळो आमचो धोक्या वयलो कॉन्क्रीट जो आहा तो उकाल्ला, सगळे रोड जे आहा ते वयर सरला आनी खड्डे पडला सारके. आनी हितूरसून आमकां लोकांक आमच्या इतलो त्रास जाता की सारक्यो सुशेगाद लोकांक गाडयो सुद्दां घालपाक मेळना. आनी सुकतेर तर आमचो राप सकयल गेल्या उपरांत इतलो मागीर आमकां त्रास जाता लोकांक की सारक्यो सुशेगाद गाडयो म्हणटा त्यो घालपाक मेळना. आनी एक म्हटल्यार आमी सरकारा कडेन म्हूण अशें सांगलात, रिवर नॅविगेशना कडेन आमी पत्र वेव्हार केला की आमचो धोको आमचो मातसो बेगीन सारको करून दिवचो. कारण धक्याक इतले खड्डे पडोन इतलो त्रास जाता लोकांक की भरपूरशे हांगा एक्सिडंट जावपाक शकता आनी एक्सिडंट जाल्लेय आसा. आनी आतांच्या दिसांनी तर तुमी पळयलेत की लोकांची इतली गर्दी पडटाली तेवटेन माशेलान वचपाक गणपती पळोवपाक की हांगा कांय चान्सूच नासलो. कारण कितकेच लोक अशे वयता. आनी तुमकां एक सांगचें म्हटल्यार आमी सामकें तुमी पळयता आसतले पळय कितलेशे रोड उखल्ला, गाडयो फाटीं काडपाक सुद्दां मेळना. हालींच एक एक्सिडंट जालो टिचरीचो, ती वयर सरताली आनी रिवर्सान जेन्ना गाडी घेताली तिचेर धक्को मारून तिचेर गाडी चडली. कारण अशें ह्योच एक एग्जाम्पल आसा. आनी ह्यान फुडें आमकां सांगूंक शकता अशें आमी अशें कितले एक्सिडंट जावंक शकता. कारण असो जर आमी कॉन्क्रीट उकाल्ला आनी इतको रोड पिड्ड्यार जाला, धक्को पिड्ड्यार जाला, तर आमी आमचे कडेन इतलेंच मागता की आमचो ह्यो बेगींतल्या बेगीन सारको जावचो. आणि आता परतून एक फावट घेऊया एक लहानसो व्यावसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Ponda Institute of Carving and Catering Technology organizes first Goan Junior MasterChef competition in association with Punjab Maharashtra Bank. Winners ₹1 lakh, runners ₹50,000, third chef ₹10,000. Trophy 2-day outside stay. Age limit 5 to 15 years. For workshop, audition and competition, registration started. Last date 15 October. Regular courses in cooking, baking, fruit and vegetable carving. Also 6 months and 1-year diploma in hotel management. 100% placement, education loan provided. For more details, contact 2319-298 or 9158767634. Address opposite Lotlekar Apartment, Usmania Building, Naga Masjid, Ponda, Goa. The best of the best. An institute, a name that hotel industry trusts. खरेंच
मनशाच्या नशिबान बरयला ते कोणाच्यानच वाचूंक जायना पण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट अँड ऍडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता देखून ऍडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. To be the best, you have to learn from the best. N Institute of Hotel Management and Catering Technology, a name that hotel industry trusts. Admissions open for degree and diploma courses. N Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa's first ISO 9001-2000 certified educational institute. Nova Sidadi Commercial Complex, S1 Building, Alto Pororim, Padres, Goa. Contact 0832 241 1350 or 9326 11491. Domebin Social, Cultural and Sports Club presents All India Second Bicycle Race, Course Cycling Safe Fuel, from Vasco Municipality to Verna and back on 2nd October 2013 at 10 am. Opposite Marmugao Municipal Council, Vasco, in memory of our beloved Jose Nicolau de Souza. First prize 50,000, second prize 25,000 and third prize 15,000. For details, contact Pritam Naik 9923 692910. विसावा उपरांत तुमका येवकार. कारवार आणि महाराष्ट्रातल्या बेकायदेशीररित्या येवपी रेल्वेच्या गाडयांचेर बंदी घालची अशी मागणी दक्षिण गोंयचे रेल्वे व्यावसायिकांनी केल्या. हे संदर्भात मुखेलमंत्री खण खाते आणि हेरांकूय तांणी निवेदन भेटयला. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. आम्ही एक कुडकोळी मिटींग घेतली पाजरगणी आणि त्या मिटिंगेर डिसिजन घेतले कितें जे आमी एक जो इलिगल जो ट्रान्सपोर्टेशन चलता गोवा कर्नाटका आणि महाराष्ट्राच्यान ज्यो गोंया गाडी येतात त्यो बंद करच्यो म्हणून त्या मिटिंगे दरम्यान आमी आज एक सीएमाक आमी एक मेमोरंडम दिला आनीक तसोच साऊथ गोवा कलेक्टरेट, साऊथ गोवा SP, नॉर्थ गोवा SP, मायन डिपार्टमेंट्स आनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक ज्यो गोंयाक गाडी येतात त्यो इमिडिएटली बंद करच्यो, ताचेर एक्शन घेवचें म्हणून. सद्याक महाराष्ट्रांतल्यान मोठ्या प्रमाणात गाडी येतात ज्यो काही प्रमाणात अऱ्याव येतात गाडयांनी आनी MH आनी इवन K22, 32 गाडयांनी. आनी पयर आमी गाडी आमचे सगळे हे आहा तेमी धरले हनुमण घाटार, केरी चोला घाटार आनी चोला घाटार धरून पुलिसय दिवन इवन RTO दिवन त्यो गाडी तेमी काही किरकोळ फी मारून तांकां सोडून दिल्यो आनी आज त्यो परत ट्रान्सपोर्ट सुरू जाला. ताका लागून आमी स्पेशल आज पणजी सीएमाक डेलिगेशन मेळपाक गेले पूण सीएम मेळना, तरी सीक आहा म्हणून आनी सीएम अवेलेबल नासलो. आमी मेमोरंडम दिवन आतां येयले आमी सीएमा मेळून आनी आमी तांकां एक हें दिलां कितें मेमोरंडम दिलां कितें इमिडिएटली तुमी हें बंद करतलो. तशेंच मायन डिपार्टमेंट्साक गेल्ले आमी, मायन डिपार्टमेंट्सान तेजेर आमी एक्शन घेता म्हणून सांगलां. पूण कितें तेंचे कडेन स्टाफ कमी आसल्या कारणान ते कांय करूंक शकना म्हणटा ते मायन डिपार्टमेंट्स. दिल्ली पळय त्यो गाडयो वता आतां खानापूर भरून ते रेंव हाडटा म्हणजे तांचे काशीचेर कळटा ते रेंवे हेजे मायनिंगा गाडी म्हणून तेय करून हाडटात. म्हळ्यार तांकां पॅकेज मेळटा ते मेळटा आनी वयल्यान ही जोड म्हळ्यार ही इल्लीगल जोड. ताका लागून गव्हर्मेंटा कडेन इतले मागणी आसा जात जाल्यार ताणें सगळी बेगीन स्टार्ट करचें, ना जाल्यार सगळी बंद करची. रिव्हर नेव्हिगेशन हांणी 10 ते 15 वर्सां जाली सारमानस पिळगांव हांगासर फेरीबोटी खातीर बूथ बांदिल्लो पूण ताचो कांयच उपेग जावंक ना आनी हांगासर नाका आशिल्ले प्रकार घडटात. ह्या बुथाच्या छप्पराचे पत्रे फुटल्यात, दारां ना, जनेलां आसा पूण उक्ती. ह्या बुथाची हांगासर गरज ना. हो बूथ सरकारान काढून हांगासर गाडयो पार्किंगाची व्यवस्था करची अशी मागणी पिळगांवचे सरपंच अनिल नायक आनी थळाव्या लोकांनी केल्या. पिळगांवच्यान सुदेश मयकाराचो रिपोर्ट. बूथ रिव्हर नेव्हिगेशनान जो बांदला ताका 10-15 वर्सां जालीं, 15 वर्सां जालीं दिसता म्हाका दिसता. पूण तेजो अजून यूज कांयच ना गव्हर्मेंटाक आनी फक्त ही जागा अडोवपाचो हें जाल्लो आसा कितें. आनी दुसरें म्हटल्यार हांगासर आनी ह्या बुथाची कांय गरजूच ना आनी ह्या हो बूथ आसल्या कारणान कितें कितें हांगासर नाका जाल्ल्यो भानगडी घडटा. आनी दुसरें म्हटल्यार हांगासर मुताक भितर म्हटल्यार सामकी घाण जालेली आहा आनी म्हाका दिसता हो बूथ तर गव्हर्मेंटान काडलो जाल्यार कमीत ते कमी हांगासर पार्किंग करपाक जावं गाडयो फाटी घेवपाक लोकांक सुविधा जातल्यो. तो बेगीन बेगीन काडचो ते गव्हर्मेंटान. आनी वयली बीन छप्पर बिप्पर आहा ते सगळे फुटोवन गेलेले आसा, कांयच ना. कितें जनेलां बिनेलां आहा ती जागच्या जाग्यार नाच जालेले आहा ते आनी कोणी हेरी कोणाक खबर. पूण बाकीचे कितें मटेरियल आहा ते गव्हर्मेंटाक ते तेंच्यांनी काडून व्हरून हांगासर जागो तरी आमकां कंप्लीट करून दिवचे. आनी दुसरें म्हटल्यार
आता ती शेड पयली नासलेली आता शेड ती बांदिल्ली आसा आता हिजो यूज कांयच ना आनी कितें जालें जाल्यार समज पावस येयलो वत येयलो जाल्यार भुरग्यांक जावं पॅसेंजर जावं कोण येता हांगा येवजून तांकां हें बरें आसा शेड बऱ्यापैकी बांदून दवरलेली आसा. जानेवारी महिन्यात जावपी लुसोफोनिया खेळाची सुरुवात भारताचो राष्ट्रीय ध्वज हुबोवन आणि राष्ट्रगीत म्हणून जातले अशी माहिती लुसोफोनिया खेळ आयोजन समितीन सांगला. खेळाची सुरुवात 18 जानेवारी 2014 जातली आणि 29 जानेवारी मेरेन हे खेळ गोंयांत जातले. आता मेरेन ह्या खेळा खातीर 2967 स्वयंसेवकांची नोंदणी जाल्या. ह्या स्वयंसेवकाचो अणभव पळोवन संबंधित खात्यांनी नेमणूक करपाची प्रक्रिया चालू आसा अशी माहिती लुसोफोनिया खेळाचो मुख्य कार्यकारी अधिकारी केशव चंद्रा हांणी दिल्या. बांबोळेच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. In January. Well, the reason for the extension, as you would ask me, I know that everybody would ask me why it was extended. The reasons are very, very clear. In the end, there was slight confusion because of the ban, and also the problem was that when you are going to hold international games, you have to have some testing time available in your hand. We put everything across to Ecolog, and they placed on record that despite all the problems, despite the problem that everything started quite late, and despite the problem that this year, and they were aware that Goa has received unprecedented rain this year, they placed on record that despite all these constraints, Goa never gave up. And this is the exact word of the President, that Goa never gave up and Goa surged ahead. And only because of that understanding, and somehow we could manage to convey this sense to our international friends that we were quite serious about our work, we are committed towards our work, and we are not going to give up. Considering all these things, they realized that Lusofonia is too valuable a brand to left to chances, especially when so much of effort has already been put in. And in order to have that successful games, they decided that let's have it in January, when at least 2 months of breathing time we'll be having in our hand, and then all these confusion about bans and other things would also be cleared. Now, in the meeting itself, it was made very aptly clear that the anthem would be played and the flag would be hoisted, and there would be no question mark on that. So that was clarified. We made a detailed presentation about our venue, showing at least 6 to 7 photographs about each and every venue from every possible angle. They looked at that and they realized that we are almost there. It's almost there, and only with that understanding, probably, because as you all know, the international games are not that easy to be deferred, because every country has its own commitment. There is an international calendar for the federation. Since so much effort has already been put in, there is an unprecedented commitment shown by Goa, and so every country will have to make extra effort to make the Lusofonia games successful. And that's how we have this new dates from 18 to 29. आणि आता खबराचित्र सोपोवच्या पयलीं परतून एक फावट पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. पणजी नगरपालिकेची पे पार्किंगाची फायल मुख्यमंत्र्यान दवरल्या आडोवन महापौराचो आरोप. अंदूच्या हंगामी पर्यटन मोसमा खातीर आनी 75 सुरक्षा रक्षकांची नेमणूक करतले पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकार. आणि 18 जानेवारीक जावपी लुसोफोनिया खेळाची सुरुवात भारताचो राष्ट्रीय ध्वज हुबोवन जातली मुख्य कार्यकारी अधिकारी केशव चंद्रान दिल्या माहिती. आणि याचे खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुम्ही पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.